नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. आतंकवाद खंयच्याय स्वरुपाचो आसलो तरी ताचें समर्थन करूं नजो तशेंच माफूय करूं नजो अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. केंद्र सरकारान महाराष्ट्रांत जिका व्हायरसाचे दुयेंती वाडत आशिल्ल्यान सगळ्या राज्यांक सादूरतायेची शिटकावणी जारी केल्या. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी पणजी महापालिका वाठारांत पे पार्किंग आनी बार्देसांत नो पार्किंग वाठार अधिसुचीत केल्यात. सामाजीक न्याय आनी सक्षमीकरण मंत्रालयान दिव्यांग व्यक्तींच्या सक्षमीकरणा खातीर राष्ट्रीय पुरस्कारां खातीर ऑनलायन अर्जी मागयल्यात आनी हवामान खात्यान 7 जुलय मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. आतंकवाद खंयच्याय स्वरुपाचो आसलो तरी ताचें समर्थन करूं नजो आनी ताका माफूय करूं नजो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आतंकवाद्यांक सुरक्षीत आश्रय दिवपी आनी माफ करपी देशांक एकटे दवरूंक जायना अशें ताणें मुखार सांगलां. कझाकस्तानाच्या अस्तानांत सुरू आशिल्ल्या SCO शिखर परिशदेंत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी हे प्रधानमंत्र्यांचे विचार मांडले. फाटले कांय म्हयन्यां सावन गोंयांत डेंग्यूचे दुयेंती वाडत आसात. तेच प्रमाण आतां केंद्र सरकारान महाराष्ट्रांत जिका व्हायरसाचे दुयेंती वाडत आशिल्ल्यान सगळ्या राज्यांक सादूरतायेची शिटकावणी जारी केल्या. पूण गोंयांत अजून जिका संसर्ग जावंक ना अशी माहिती भलायकी खात्याच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी दिल्या. केंद्रान जारी केल्ले अधिसुचोवणे प्रमाण सध्या पुणे आनी महाराष्ट्रांतल्या हेर वाठारांनी झिकाचे दुयेंती वाडत आसात. झिकाचो परिणाम गुरवार बायलेच्या गर्भांतल्या भुरग्याक जावं येता. देखून सगळ्या राज्यांनी झिकाची लागण जाल्ल्या गुरवार आवयच्या अर्भकांचें स्क्रिनींग करचें, तांचेर नदर दवरची, लोकां मदीं थंय पातळचो न्हय म्हूण जागृताय करची अशेंय सांगलां. जळार चाबल्यार हो व्हायरस संसर्ग जाता. देखून निवासी वाठारांनी, शाळांनी, बांदकाम सुवातींनी आनी कार्यालयांनी आनी हेर भौशीक सुवातेर जळारांचें प्रजनन जावचें न्हय हे खातीर उपाय येवजण्यां वरवीं भलायकी खातें यत्न करीत आसात. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान पणजे महापालिका वाठारांत 2 चाकी आनी 4 चाकी वाहनां खातीर पे पार्किंग वाठार अधिसुचीत केल्यात. मिरामार सर्कल हांगा सुलभ शौचालया लागसार, मिरामार बीच, मारुती देवळा लागसार, फार्मासी कॉलेजी लागसार, सांतिनेज चर्च ते थॉमस गॅरेजी लागसार सांकवाळ मेरेन, महात्मा गांधी मार्ग आनी वासुदेव धेंपो मार्ग, सांतिनेज सिमेंतरी ते मधुबन इमारती लागसारच्या हाय मास्ट मेरेन, डॉ. दादा वैद्य मार्ग, डॉ. ब्रागांजा पेरेरा मार्ग, नगरपालिका क्वॉर्टर्स ते कला अकादमी DB मार्ग आनी गामा पिंटो मार्ग, नगरपालिका क्वॉर्टर्स ते हॉटेल पालासियो हांगा पे पार्किंग जागे अधिसुचीत केल्यात. जाल्यार नो पार्किंग वाठार अधिसुचीत करतना उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यांनी बार्देस मालांतल्या शिवोले मार्ना पंचायत वाठारांत अनिल थळी हांचे घर ते आजोबा देवळा लागसारच्या रस्त्याचे दोनूय वटेन, होली क्रॉस चॅपेल ते ग्लेना मदेराच्या घरा मेरेन, सावियो मदेराच्या घरा सावन 150 मीटर मेरेन जोड रस्त्याच्या दोनूय वटेन आनी 3 माड रेस्टॉरंट ते रामदास स्वामी मठा मेरेन रस्त्याच्या दोनूय वटांनी सगळे तरेच्या वाहनां खातीर नो पार्किंग विभाग अधिसुचीत केला. पार्किंग फी घेवपी मनशांनी पणजी महापालिकेन सुचयल्लो युनिफॉर्म घालप, वळखपत्र लागीं बाळगुवप आनी पार्किंग फी दरपत्रक बाळगुवपाक जाय अशें कळीत केलां. कायदो आनी न्याय मंत्री श्री आलेक्स शुकेरा फाल्यां शुक्राराक 5 जुलय दिसा सकाळीं 10:30 वरां सावन मडगांवच्या मातानी साळाणा प्रशासकीय प्रकल्पाचे इमारतींत 404 नंबराच्या कार्यालयांत लोकांक मेळटले आनी लोकांची घराणी आयकून घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्वामी विवेकानंदाच्या पुण्यतिथी निमतान आयज तांकां आर्गां ओंपलीं. स्वामी विवेकानंदाचे विचार आयज आमकां बळगें दितात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियाच्या संदेशांत म्हळां. स्वामी विवेकानंदांनी दिल्ले संस्कार हे गिन्यान, म्हायती आनी उर्बा दिवपी आसात अशें ताणें मुखार सांगलें. स्वामी विवेकानंदाचे समृद्ध समाज आनी विकसीत समाज तयार करपाचें सपन पुराय करपा खातीर आपलें सरकार बांदिल्लें आसा आनी सरकार ताचे खातीर यत्न करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. आधार कार्डाची माहिती रेशन कार्डाक जोडपाक 30 सप्टेंबर 2024 मेरेन मुदत वाडयल्या. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान आधार कार्ड रेशन कार्डाक लिंक करूंक नाशिल्ल्या सगळ्या पात्र रेशन कार्ड धारकांनी 30 सप्टेंबर 2024 मेरेन आपलें आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपा खातीर संबंदीत तालुका नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याच्या कचेरींत संपर्क करपाची विनंती केल्या. 30 सप्टेंबर 2024 मेरेन आपलें आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडूंक नाशिल्ल्याची नांवां रेशन कार्ड डेटांतल्यान तात्पुरती रद्द करपाक येतली. ह्यो खबरो
तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. प्लास्टिकापासून पयस रावूया, प्लास्टिकाचो वापर टाळूया, स्वच्छ आणि नितळ भारत घडवूया. स्वच्छता ही सेवा. दोन 2024 वर्सा खातीरच्या दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर फकत गृह मंत्रालयान डिझायन केल्ल्या पासवर्ड संरक्षीत केंद्रीकृत पोर्टला वयल्यान ऑनलायन नामांकनां वा अर्ज मागयल्यात. ह्या पुरस्कारा खातीर भौतीक स्वरुपांतली नामांकनां वा अर्जी स्विकारचे नात. सामाजीक न्याय आनी सक्षमीकरण मंत्रालय दिव्यांग व्यक्तींच्या सक्षमीकरणा खातीर राष्ट्रीय पुरस्कार येवजण राबयता. हे राष्ट्रीय पुरस्कार दर वर्सा 3 डिसेंबराक दिव्यांग व्यक्ती आंतरराष्ट्रीय दिसा भेटयतात. दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीरची सोपी आनी तर्कशुध्द मार्गदर्शकी तत्वां खात्याच्या वेबसायटीचेर तशेंच पुरस्कार पोर्टलाचेर उपलब्ध आसात. अर्जी वा नामांकनां धाडपाची निमाणी तारीख 31 जुलय 2024 ही आसा. फाटले कांय दीस गोंयांत मॉन्सूनाच्या पावसाचें प्रमाण देंवलां. हाका लागून पावसाच्या प्रमाणात परतून एकदां उणाव जाला. गोंयांत 1 ते 3 जुलय मजगतीं सरासरी 39.81 इंच पावसाची नोंद जाल्या. ह्या काळांत सुमार 40.49 इंच पावसाची नोंद जाता. अंदू पावसाचें प्रमाण 1.7% उणें जालां. हवामान खात्यान 7 जुलय मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण गोंयांत 24 वरांत 19.5 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. वाळपय सगळ्यांत चड 3.03 इंच पावसाची नोंद जाल्या. ते उपरांत सांखळे 2.38 इंच, म्हापशां 1.22 इंच पावसाची नोंद जाल्या. बुधवारा पणजेचें चडांत चड तापमान 2.5 अंशान वाडून 32 अंश सेल्सियस जाल्लें, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.2 अंश सेल्सियस आशिल्लें. मुरगांव चडांत चड 31 अंश जाल्यार उण्यांत उणें 27.2 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्ली. फुडले 5 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 29 ते 31 अंश जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस मेरेन उरपाची शक्यताय आसा. वास्को शारांतली येरादारीचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर शारांतल्यान 4 पदरी मार्गाक जोडपी पूल नोव्हेंबर मेरेन पुराय जातलो अशी माहिती वास्कोचो आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. आमदार साळकार हांणी आयज सरकारी अधिकारी तशेंच गेमन इंडिया कंपनीच्या अधिकाऱ्यां सयत पुलाच्या कामाची पळोवणी केली. ह्या वेळार माहिती दितना आमदार साळकार हांणी म्हळां की आतांमेरेन 90% काम पुराय जालां. पुराय काम वेवस्थीत रितीन चल्लां आनी तें वेळार पुराय जातलें. फुडल्या 8 दिसां भितर पुलाच्या दोनूय अर्दान आशिल्ले सर्व्हीस रोड येरादारीक उक्ते जातले अशी माहिती वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. ह्या वेळार नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हाजीर आशिल्ले. फोंडे लायन्स क्लबाच्या वतीन आयज पिरवळांतल्या स्वस्तीक विद्यालय आनी फोंडेच्या डॉ के.बी. हेडगेवार विद्यालयांत एका खाशेल्या कार्यावळींतल्यान लायन्स क्वेस्ट विद्यार्थ्यां खातीर लायन्स क्वेस्ट पुस्तकांचें वितरण जालें. लायन्स क्लबाच्या वतीन पिरवळच्या स्वस्तीक विद्यालयांत चालीक लायिल्लो लायन्स क्वेस्टचो 15वो बॅच आसा, जाल्यार फोंडेच्या डॉ के.बी. हेडगेवार विद्यालयांत 8वो बॅच आसा. कार्यावळीक फोंडे नगरपालिकेचे अध्यक्ष लायन रितेश नायक, लायन मनीश धारेश्वर, लायन सागर साकोर्डेकार, सचिव दुर्गाप्रसाद पै, लायन MGF सुदेश बोरकार, लायन संदेश नायक, लायन राहुल वेरेकार, स्वस्तीक विद्यालयाचे मुख्याध्यापक श्रीजकुमार आमशेकार, हेडगेवार विद्यालयाचे मुख्याध्यापक सर्वेश्वर भैरेली, क्वेस्ट टिचर नीता नायक आनी ज्योती देवस्थळी हाजीर आशिल्लीं. सुमार 80 विद्यार्थ्यांक हीं पुस्तकां भेटयलीं. लोकसभा सचिवालयांत वेगवेगळ्या भारतीय प्रादेशीक भाशां खातीर सल्लागार दुभाशी पदांची कंत्राटी तत्वांचेर भरती करपा खातीर भारतीय संसद लोकसभा सचिवालया वतीन पात्र आनी इत्सूक युवक आनी निवृत्त कर्मचाऱ्यां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. ह्या प्रादेशीक भाशां मदीं कोंकणी 3 आनी मराठी 1 अशा पदांचो आस्पाव आसा. अर्जदाराची पिराय 22 ते 70 वर्सां आसची. इत्सूक अर्जदारांनी चड म्हायती खातीर lokasabha.nic.in ह्या लिंकाचेर भेट दिवची वा गोंय राजभाशा संचालनालयांत संपर्क करचो अशें दाळवंडारांनी मागलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आतंकवाद खंयच्याय स्वरुपाचो आसलो तरी ताचें समर्थन करूं नजो तशेंच माफूय करूं नजो अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. केंद्र सरकारान महाराष्ट्रांत झिका व्हायरसाचे दुयेंती वाडत आशिल्ल्यान सगळ्या राज्यांक सादूरतायेची शिटकावणी जारी केल्या.
उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांनी पणजी महापालिका वाठारांत पे पार्किंग आनी बार्देसांत नो पार्किंग वाठार अधिसुचीत केल्यात. सामाजीक न्याय आनी सक्षमीकरण मंत्रालयान दिव्यांग व्यक्तींच्या सक्षमीकरणा खातीर राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर ऑनलायन अर्जी मागयल्यात आनी हवामान खात्यान 7 जुलय मेरेन पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.